मोगाच्या भयणी भावनो आयचे दिसाक हो सोबीत विशय विचून काढला. देवाचे उतर दर एका मुनियारीपणाची बुन्याद ती करून शेसू सोवें रिगून रावया. एका गावांत खंय मोगाचे भयणो एक इग्रोज आसली आनी इगोचेन खंय एकलो पेदो वावुरतालो. तो खंय गांवांत गेलो आनी गांवांत गेलो म्हणटच सकाळी फुडें घांट वाजोवपाक खंय कोणूच नासलो. म्हणटच पादविकारान खंय लोकां लागीं मागले पडे आमचो पेदो आसलो तो गांवांत गेल्लो आसा. सकाळी फुडें उठोन घांट मारूंक कोणूच ना. म्हणटच हांव एका फामिलीक वांगड्याक मारकार करता. म्हणटच तुमी सकाळी फुडें येवन पयलीं तुमी घांट मारची. ही जबाबदारी खंय पादविकारान वांटून घातली. आनी खंय पयलो दिसा खंय एक फामिलींतलो वांगडी खंय आयलो. सकाळी फुडें तो आयलो आनी ताणें पळयलें फुडल्यान थंयसर साकिस्तांव आयलोलो आसा आनी दिमी घालून मागणें करता, देवाचें उतर वाचता. पळोवन तो तोटाक जालो आनी उपरांत ताणें साकिस्तांवाक विचारलें घांट मारूंक वचूं. आनी ह्या साकिस्तांवान जाणट्या साकिस्तांवान ताका कितें सांगलें, तूं घांट मारूंक तुका जबाबदारी पडल्या, पयलो वच आनी जेसूक नमस्कार कर. थंयसर वचून सातिस्वा मुखार मागणें कर. थंयसर वचून इल्लोसो वेळ देवाचें उतर वाच. मोगाचे भयणो पयलींच पावटी जबाबदारी कशी ताजेर पडलेली. केन्नाच ताणें चिंतूंक ना आपणाक थंयसर वचून मागणें करूंक पडटलें, पवित्र पुस्तक वाचूंक पडटलें. तो सजमलो फक्त येवन घांट वाजयल्यार पुरो, इतलेंच तो सजमलो. जे दिसाक पयलेच पावटी तो आयलोलो थंयसर सातिस्वा मुखार ही आपली सर्वीस सुरू करच्या आदीं दिमेर पडोवन ताणें मागणें केलें. थोडोच वेळ पवित्र पुस्तक ताणें वाचलें आनी त्या उपरांत घांट वाजोवपाक म्हूण तो गेलो. आनी तो म्हणटा त्या दिसा जावन कोण परी हांवें सेवा करची, देवाच्या घरांत कोण परी हांवें सेवा दिवची, हें म्हाका त्या दिसाक जावन गो मनयलें. ह्या साकिस्तांवान ताचे मोनाचेर उजवाड हाडलो. हय मोगाचे भयणो आयज कितें भशेन हो विशय आमकां देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक उस्कायता. आमची इगोजेन आमी जाणाव जायते भाशेची मुण्यारपणां आसात. याज्ञिकी मुण्यारपण जावं ले फेथफूल दुसरी लौकिकां आसात. आमचे पाद्री माद्री दुसरे रिलिजियस प्रिस्ट एंड नन्स ही आसात. तेच बरोबर आमी पळयता पॅरिश कावन्सील आसा. तेच बरोबर सेंट विन्संट द पॉल संदेशकारां हांचो जोमो, ते उपरांत ऑल्टर सर्वीस आनी तरेन वेगवेगळे भाशेची मोगाचे भयणो मुण्यारपणां इगोजेन आसात ती आमी पळयता. म्हाका घेवन पावलो म्हणटालो जशी एक कूड आसा आनी कुडीक जायते सांदे आसात, तेच भाशेन एक पवित्र सोबा आनी ह्या पवित्र सोबेन जायतीं जाणां आमी वावर करता. जावं ऑल्टर सर्वीस, जावं लिजन ऑफ मेरी, जावं तरणाट्यांचो जोमो, जावं संदेशकारांचो जोमो, सेंट विन्संट द पॉल, पॅरिश कावन्सील, वसादाची मुण्यारां, युकरिस्टीक मिनिस्टर्स, जावं फाब्रिका, कॉन्फ्रारिया, वेगवेगळी आमी पळयता जोमे फिरगोजेन वावर करतात. आनी अशें आसतना हांचे सगल्यांची बुन्याद जावन आसा देवाचें उतर. इवन पेदो घांट मारता पळय तो, तेवूय एक व्हडली जबाबदारी. देवाच्या घरांत तूं वावर करताय, देवा पासत जेजू पासत तूं वावर करताय. म्हणटच हें आमी मनान धरून देवाच्या उतराक सदांच आमी पयलो आनी वयलो जागो दिवंक गरज. ह्या साकिस्तांवान हांव पळयता ह्या मनशाची मोनाचेर उजवाड हाडलो आनी त्या दिसा जावन भक्तीन भावार्थान आनी देवाक मानता ते भाशेन तो येवन घांट मारूंक ताणें सुरू केलें.
आदी ताका केन्नाच हे भाशेन ही आपली जबाबदारी आनी ही जबाबदारी करच्या आदी मागण्यान वेळ सारचो हे ताका खबर नासलें. हय मोगाचे प्रेमानो, आमी देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक गरज. आयच्या पयल्या वाचपान जर तर आमी नदर मारली जाल्यार मिकायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान थंयसर आमी पळयता सर्वेस्पोर देव या मिकायास प्रवाद्या दिशी लोकांक संदेश दिता. देवान तुमकां गुलामपणांतली सोडयल्यात, तुमकां मेकळीं केल्यात, देवान तुमचेर आशिर्वाद घातला, म्हणटूच देवाक बरेपण दियात. हे एके भाशेन मिकायास प्रवादी ह्या पोरचेक इजिप्तांतली देसांतली तांकां सुटयले म्हणटच तांकां कोडीत करता. म्हणटच ही पोरसां ताचे लागीं विचार करता आमी कितें करचें. आनी खेरीत भाशेन तो संदेश तांकां दिता. कितें संदेश दिता? प्रमाणीकपणान भोंवन दोया मोया दाखयात आनी देवा कडेन खालतीकायेन चलात. इतलेंच म्हाका पुरो. देवाक म्हाका बनाव इतलेंच आमचें जाय की आमी सदांच प्रमाणीकपणान चल्लेली. जर तर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक सोदता, आमचो वावर धंदो प्रमाणीकपणान आमी करूंक गरज. तेच बरोबर आमी दुसऱ्या सोबे दोयाळ मोगाळ आमी जावंक गरज. आनी देवाक मानता ते भाशेन ल्हानविकायेन खालतीकायेन आमचो वावर आमी करूंक गरज. मोगाचे भयणो, मिसाक आयली, मागणे गेले, इतलेंच पुरो न्हय. वो डोनेशन दिलें, इतलेंच पुरो न्हय. हेंय गरजेचें. इगोज तरी ताजो सांबाळ जातलो, आमी आधार करूंक गरज. आनी न्हयच फकत दोडवा वाटेन, पण आमी ह्या वेगवेगळ्या मुण्यारपणां आसात इगोचेन, हातून मिसोड जावन आमी आधार दिवंक गरज. पॅरिश कावन्सील आसा ती उंचली आनी संदेशकार आसा ती सकयली, अशें अंतर आमी करूंक उपकारना. कित्याक आमी सगळीं जी इगोचेन वावर करता, सगळीं मुण्यारपणां आमी जेजू पासत करता. हो हेतू आमी मनांत दवरूंक गरज. आनी जें कितें आमी करता, इल्लोसो पर्यंत तो वावर जावं, सान मारपाचो पर्यंत तो वावर जावं, वो देवाचें उतर वाचपाचो एक जबाबदारी जावं, बरे भाशेन देवाक मानता ते भाशेन जातली जाल्यार देवाच्या उतराक आमी सदांच पयलो आनी वयलो जागो दिवंक गरज. म्हणटच मोगाल बिळगोनो, खेरीत भाशेन आयज हो संदेश आमकां शुभ वर्तमानांतूय दिसून येता. जेन्ना जेजू शिकोवन दितालो, ताची आवय ताची भाव भयणां पावून सोडतात आनी ताका वचून कोण तरी संदेश दिता, तुजी आवय आयलेली आसा, तुजी भाव भयणां म्हणजे काजन्स तुका मेळूंक आयलेली आसात. आनी जेजू म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजी भाव भयणां? जी कोण देवाचें उतर पाळटात ती जावन आसा म्हजी आवय, ती जावन आसा म्हजी भाव भयणां. म्हणटच मोगाल प्रेमानो, देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो आमी सदांच जागो दिवंक गरज. एक पावट खंय एक पूत, बापायन ताची आवय सोंपलेली, बापायन ताका वयर काडलेलो, शिकयलेलो आनी शिकोवन तो आतां परदेसांत म्हणून वेतालो, वावराक म्हणून तो वेतालो. आनी वावराक वेता आसतना ह्या बापायन कितें केलें जायत, ह्या बापायन ताका एक चीट ताच्या हातान घातली आनी ताका म्हणलें, बाबा पळय, तुका वेळ मेळटा तेन्ना ही चीट तूं वाच, ही चीट तूं वाच. आनी बरें डॅडी म्हणून आपलें सामान घेवन तो परदेसांत गेलो. परदेसांत गेल्ले कडेन थंयसर सामको तो बिजी उरलो, नोकरेक तो लागलो, नोकरी करूंक तो लागलो. आनी ते उपरांत ही चीट वाचूंक तो पावूंकच ना. डेली तो कामाक वेतालो येतालो, कांय पावटी एक सुरेपण, एकलोच तो आसलो, निराशितो जालो. म्हणटच इश्ट ताणें घडोवन हाडले आनी वायट इश्ट ताका सांपडले. जायते पावटी ताका घेवन कासिनोन ते वताले आनी जोडलेली जोड थंयसरूच मोडून काबार तेची जाताली. आनी हे भाशेन जायत्या अडचणीक प्रॉब्लमाक खंय तो सांपडलो. आनी अशें आसतना आनी कांयच आदार ना, कितें करूं, जीव दिवपाची स्वप्नां तो स्वप्नेतालो. आनी अशें आसतना निमाणे कडेन आपणाक बापायन चीट दिलेली, ह्या चिटीर कितें आसा काय म्हणून ताणें चीट उक्ती केली. आनी चीट उक्ती केली तेन्ना ह्या बापायन थोड्यो वस्तू ताका बरोवन दिलेल्यो. पयली वस्त ताका बरोवन दिलेली, ऑलवेज रीड द बायबल अँड प्रे अँड रिफ्लेक्ट. सदांच देवाचें उतर वाच आनी ताचेर नियाळ कर. दुसरी वस्त ह्या बापायन ताका म्हणलेली, तुजो वावर तूं करताय सात्विकपणान तुजो वावर कर. ऑलवेज वर्क ऑनेस्टली.
तिसरी सुवातेर ह्या बापायन बरोवन दिल्ले तूं जें कितें जोडटाय थोडें शिगूर करून दवर. सेव पार्ट ऑफ युअर सॅलरी. सगळेच मोडून काबार करी नाका, थोडेच दवर, एकठांय करून दवर. चवथी वस्त ह्या बापायन ताका सांगलेली, वायट इश्टां बरोबर जे कोण तुका वायट करूंक हुस्कायतात तांची वाट सोडून दी. अवॉइड पीपल हू विल लीड यू टू ट्रबल. आनी पांचवी वस्त ताणें बरोवन दिलेली, इफ यू नीड एनी हेल्प आय हॅव माय फ्रेंड. म्हजो एकलो इश्ट थंयसर आसा. ताजो कॉन्टॅक्ट नंबर आनी ताचे एड्रेस ताणें बरोवन ह्या चिटीन घालून ह्या पुताक दिलेली. जेन्ना पूत निराशी जावन जीव दिवपाची स्वप्नां स्वप्नेतालो, निमाणे कडेन ह्या बापायची चिटीचो ताका उगडास जालो. आनी चीट ताणें उखडली आनी कांय बरी वस्तू ताका गोमोन आयली. आनी थंयसर निमाणे कडेन बरयल्लें आसलें की वचून एक सांपडला जाल्यार हो म्हजो इश्ट आसा. ताच्या डॅडीन ताजो फ्रेंडाचो नंबर दिलोलो. ताणें ताका फोन केलो आनी उपरांत ताचे लागीं मजत मागली. आनी हो ताजो डॅडीचो फ्रेंड रोखडोच ताच्या आदाराक पावून ताका भरपूर आदार ताणें केलो. परत नोकरी ताची गेलेली ती परत नोकरी ताका मेळ्ळी आनी उपरांत तो परत कामाक लागलो. म्हयने बोलांडले, वर्सां बोलांडली आनी परतून तो बरे मार्गार कसो तो पावलो. आनी कांय वर्सांनी परत तो आपल्या गांव घरा आयलो. आनी जेन्ना तो घरा पावलो, व्हडली वेंग ताणें आपल्या बापायक मारली आनी ताका म्हणलें, डॅडी तुज्या ह्या चिटीक लागून आयज हांव साल्वार जालो. तुज्या हे चिटीक लागून आयज हांव साल्वार जालो. हय मोगाची भुरगो, ह्या डॅडीन चोखली ताची काणी आयकली आनी म्हणलें, बाबा ही चीट तुवें पयलींच वाचलेली जाल्यार तूं केन्नाच फोंडान पडचो नासलो. हय मोगाची भुरगो, ह्या पुतान ताची चीट पयलींच तरी वाचलेली जाल्यार केन्नाच तो फोंडान पडोंक पावचो नासलो. हय मोगाची भुरगो, असली चीट आमच्या देवा बापान आमकां सगल्यांक बरोवन दिलेली आसा. जायते फावटी ही चीट हे पुस्तक आमी कोणशाक दवरलेलें आसा. जायते फावटी ह्या पुस्तकाक आमी फावो तो मान दिना, ह्या पुस्तकाक पयलो वयलो जागो दिना आनी जायते फावटी आमी फोंडान पडटा. कोण बरी ह्या बापायन ह्या पुताक ही चीट दिलेली पयलींच वाचली जाल्यार तो फोंडान पडचो नासलो. हय मोगाची भयणो, आमी फोंडान पडचे ना. जरी तर आमी ह्या चिटीक म्हणजे ह्या देवाच्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो तरी आमी दिलो जाल्यार आमी केन्नाच फोंडान पडचे ना. देवाच्या उतराक म्हत्व दिवया. देवाचें उतर डेली आमी वाचुया. कित्याक थंयसर आमकां कोण परी आमी आमची वाट चलची. देवाचें उतर आमकां गायड करता. हे देवाचें उतर आमकां बळ दिता. जेन्ना आमी निराशी जाता, आमी ओचोडणेक सांपडटा, हे देवाचें उतर आमकां बळान भरता. तेच बरोबर हे देवाचें उतर आमच्या जिविताक अर्थ दिता. जायते फावटी आमी निराशी जाता, जीव दिवपाची स्वप्नां स्वप्नेता. असले वेळार देवाचें उतर आमी वाचुया. जायते जाणांनी देवाचें उतर वाचलें आनी आपलें जिवीत बदललें. आमी जेन्ना इगोर्जेन मिसळ आसा, आमी ओळखून घेवया. कामूच केल्या पुरो ना, दुबाव ना. आमकां जायते गूण देवान दिल्ले आसात, पूण हे गुणा उदेशीक प्रेसिडेंट कसो हांव बरो वावर करता युथ ग्रुपान इतलेंच पुरो ना. देवाच्या उतराचेर धरून आमी आमची एक्टिविटीज आमी मांडूंक गरज. जावं एक संदेशकार कसो डायरेक्ट येवन भुरग्यांक शिकयल्यारूच पुरो ना. पयली सुवातेर देवाच्या उतराची ओळख आमी घेवंक गरज. भगयोन जेरो म्हणटालो, जाका देवाच्या उतराची ओळख ना ताका जेजूची ओळख ना. मोगाल म्हणून उदीक आनी उदीक देवाचें उतर आमी वाचुया, जेजूची ओळख आमी घेवया. आनी जेन्ना इगोर्जेन आमी मिसळ जाल्ली आसा, वेगवेगळे मुण्यारीपण आमी चलयता, असले वेळार हे सगळे आमी करता आमकां मान मेळूंक न्हय, पूण जेजूक मान मेळूंक. हे आमी ओळखून घेवया आनी सदांच देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवया. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजी भाव भयणां, जी कोण देवाचें उतर पाळटात ती जावन आसा म्हजी आवय, ती जावन आसा म्हजी भाव भयणां. जेजूची खाशेली भाव भयणां, जेजूची खाशेली आवय बापूय आमी जावंक आमकां हे मिसान भगवंतानाचे मजतीन कृपा आनी बळ मागुया.